आउटफिट चेक. वी आर बॅक ना स्नॅप न्ही ब्लॉग. सो आतां आमचे क्लासीस काबार जाल्ली आसा आनी आमी आतां वता घरा. एक्चुली आमी मार्केटान वचपा आशिल्ली, आमचो मार्केटान वचपाचो प्लॅन आशिल्लो, बट म्हाका आतां घरा वचपाक जाय, सो मार्केटान वचपाक मेळपाना. आनी आतां आमी सकयल रावन मातशी गॉसिप्स करतली, वीच इज व्हेरी कंपल्सरी. चिट चॅटिंग, नॉट गॉसिप. ओके, सो हय आतां आमी घरा वचून पळोवया कितें प्लॅन आसा. आय डोंट नो कितें करपा आसा हांव, सो अशें रँडम मिनी व्लॉग्स करता. बाय द वे आज आमचे क्लासीचे कडेन एक क्यूटशें माजर आयिल्लें जाणा, तें हथंय आसता, बट तें भिवकूट जाणा सामकें. आमचो देवळान वचपाचो प्लॅन जालो, सो आमी जेवली बी आनी आतां भायर सरले. हाय म्हण विभोर. हाय गाईस. आज सकाळी फुडें बेगीन उठिल्लें आनी एक मिनी व्लॉग शूट केल्लो. सो तो शूट बरो जाल्लो, पूण ड्यू टू सम रिजन्स हांव अपलोड करपाक पावना आनी म्हाका खरें खूब वायट दिसता. बट एनीवेज जाता तें बऱ्याक जाता. आतां आमी ऑलमोस्ट देवळान पावपाक आयल्या. आतां आमी महालक्ष्मी देवळान पाविल्ली आसा आनी आतां आमी हांगा देवळान दर्शन घेतलें आनी मागीर रामनाथी वतली. तर सॉरी हांवें मदीं व्लॉग कांयच करूं ना. हांव एक्चुली व्लॉग सगळे करपा आशिल्ले आनी हांव खरें विसरलें व्लॉग करपाक. म्हजें सद्दां अशेंच जाता, जेन्ना हांव व्लॉग करपाक ट्राय करता हांव एवरी टायम मदीं गायब जाता आनी हांव व्लॉग करपाक पावना. सो आतां हांवें सकाळचो व्लॉग आतां कंटिन्यू करता. अँड या आतां आमी देवळान वता, सो लेट्स गो. बुल फायट इज गोईंग ऑन. हांगा काम चालू आसा देवळान आनी सो आमकां अशें वचपाक पडटलें ह्या सायडीच्यान. लेट्स गो. पळोवया म्हाका भितर शॉर्ट्स घेवपाक मेळटा जाल्यार, कित्याक केन्ना केन्ना भटमाम मागीर तापयता इफ फोन यूज करता जाल्यार. सो या हाय म्हण गे. लायटिंग्स कितले बरी आसा न्ही, एस्थेटीक लायटिंग्स. तर आमचें आतां हांगा दर्शन जाल्लें आसा महालक्ष्मी आनी आमी आतां रामनाथी वता. आनी थंय कितें तरी म्हळ्यार थंय उत्सव चालू आसा रामनाथी, सो आमी सुद्दां आयला आनी आमी आतां थंय वतली. हांगा ताणें न्यू बिल्डींग रिनोवेट केल्या आनी ताच्या खातीर उत्सव चल्ल्या पळय, दिपोत्सव सुद्दां आसा आज. तर हांव जाता तितलें रिकॉर्ड करतलें. म्हाका खूब ऑकवर्ड दिसता रिकॉर्ड करपाक, बट जितलें जाता तितलें रिकॉर्ड करतलें. बेस्ट जाल्लें न्ही. आमचें आतां दर्शन घेवन जाल्लें आसा आनी हांगा कुंकुमाचल चल्ला. तर आमी आतां भायर बसून तें पळयतलीं आनी ताजे नंतर सांगोड सुद्दां आसा. तर ताजे नंतर मागीर आरती सुद्दां आसा आनी हय हांव जाता तितलें हांगा रे आतां सांगेल तें एनिवेज. तर आतां हांव जाता तितलें ब्लॉग करतलें. हांव कंटिन्युअस ब्लॉग करपाना, सो मदीं मदीं आसतले क्लिप्स आनी मदीं कितें आसा तें मागीर दाखयता. स्वामीचें दर्शन घेवन आयिल्ली आसा आनी आतां मी आमकां रिकॉर्ड करपाक मेळूना कारण थंय ऑब्वियसली रिकॉर्ड करपाक मेळनाशिल्लें. आनी आतां आमी मातशें खावपाक आयल्या आनी ताजे नंतर आमी परत देवळान वतली. मोटू कितें खाता रे? मिसळ पाव खाता, मिसळ पाव. सगळं लावपाचें गे. ना ते आतां लावपाक ना देवशी येताना लावपाचें देवशी दिली आहे मागेली तिनूय मेळमादी ते भटणीकडे सात आठ दिले. आज सांगोड आसा रामनाथी आनी त्या खातीर दिपोत्सव सुद्दां आसा, बिकॉज आज आमच्या हांगा उत्सव सुद्दां चल्ला.
न्यू बिल्डींग बांदल्या म्हणून तांणी आनी खूब कितें कितें उत्सव स्वामी आयल्या म्हणून सुद्दां उत्सव चल्ला आनी त्या खातीर दिपोत्सव सुद्दां आसा तर हांगा सगळ्यो बायल्यो दीप लायता आनी हे ते तळयेन मुखार सांगोड आसतलो सो ताची थंय तयारी चल्ल्या आनी मागीर जेन्ना सांगोड स्टार्ट जातलो तेन्ना हांव सांगोडाचो सुद्दां तुमकां रील दाखयतलें आय मीन व्हिडिओ क्लिप अजून सांगोड स्टार्ट जावना सांगोड लेट आसा 9 का 9:30 केन्ना तरी तर तांची आतां तयारी चल्ल्या ही आसा तळी हांव भिलें पळय डायटींग बॉय येता डायटींग करता देवाचो प्रसाद सुद्दां खावना सांग रे कितें उलय मरे Hey guys, I'm on diet, so I'm not eating too much of food. व्हडला इंग्लीश मॅन आवडा दीसभर बिजी आसता फोनाचेर दुसरे दिसा हांगा पुजा आशिल्ली म्हणून हांगा रांगोळी घालताले आनी ती रांगोळी खूब सुंदर आशिल्ली तुमी पळयता आसतले येल्लो आनी रेड कलर तर येल्लो तो फूल हळद आनी रेड तो फूल कुंकूम आनी ती रांगोळी खरें खूब सुंदर आशिल्ली तर हांव आतां व्लॉग म्हजो हांगाच एंड करता आय नो हांव चड उलोवपाक पावना ह्या व्लॉगान बट आय होप तुमकां आवडलो आसतलो तर फुडें हांव आनी व्लॉग करतलें आय नो आय हॅव टू इम्प्रूव अ लॉट बट प्लीज सपोर्ट मी सो प्लीज लायक शेअर अँड सबस्क्रायब बाय बाय